जिल्लो कुशावती जिल्लो हो आज तिसरो जिल्लो आमच्या गोंया भितर करपाचें काम सुद्धा ह्याच डबल इंजिन डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकारान केलें आसा. नवे आमी कोर्ट पळयतात, हायकोर्ट आमी पळयतात, ज्या तरेन आमी आमची असेंब्ली ओपन डेफिकेशन फ्री म्हणून जाल्यार एखादे जर पळयतात थंय जर अशें ओपन जर वयतात आनी थंय जर सुविधा नसत जाल्यार ते तुमी लक्षात हाडून दिवचें आसा सरकाराचें, जेणे करून टॉयलेट बांदपाचें काम जें आसा तें आमी करून दिवंक जाय. म्हणजे आमच्या हे करपाक लागून गोंयचो फूड आग्वाद जो आसा, ज्या तरेन जुनो आमी म्हणटाले की त्या वेळाचेर स्वतंत्र सैनिकांक थंय दवरताले, त्या वेळाचेर पुर्तुगीजांच्या राजवटी भितर तेची एक उदरगत केली. हिस्टॉरी गोंयची हिस्ट्री जी आसा ही हिस्ट्री थंय पळोवपाक मेळटा. हे केंद्रांतल्या पयशांनी गोंयच्या सरकारान थंय उबें केल्लें आसा. मयेचो लेक जो आसा हो एक वेगळ्या पद्दतीचो लूक ताका दिलो, येणाऱ्या दिसांनी आनी तो डेव्हलप जातलो. बंगी जंपींग म्हणजे आमी बरयता म्हणटात की पयशे दिवपाचे आनी उडकी मारपाची, म्हणजे ती जंपींग उडकी मारपाक म्हाका दिसता तरी 5,000 तरी भरचे पडटा. रिस्की तें, पूण बरेच लोक एडव्हेंचर टुरिझम पळोवपाक येतात. गोंय रोडार उडकी मार दिसाक 50 लोक उडक्यो मारतात थंय. पण हे सुद्धा फॅसिलिटी आमच्या गोंया भितर, कारण प्रत्येकाक एक वेगळें मळ आसा. सगळ्यांकूच कितें बीच जाय असो ना, पण कांय जाणांक बीच जाय तेणी बीचार वचचें, कांय जाणांक एडव्हेंचर जाय तेणी एडव्हेंचर पळोवपाक वचचें, कांय जाणांक फॉरेस्ट जाय तेणी फॉरेस्टान वचचें. आनी त्यामुळे जें जाय तें करपाचें काम आमच्या सरकारा भितर आमी पळयतात. आनी म्हणून गोंया भितर वेगवेगळे सुविधा करपाचे कोर्ट आनी सेशन कोर्ट आमी मेरशे बायपासाचेर जर पळयलो जाल्यार थंय आमकां पळोवपाक मेळटा. आमचो सगळ्यांचें म्हणणें आशिल्लें की मायनिंग बंद जाली, आतां कितें ई ऑक्शनिंग परत करपाचें काम ह्या सरकारान सुरू केलें आनी बऱ्याच भागा भितर मायनिंग सुरू जाल्यो आसा. आनी प्रत्येक गांवा भितर डेव्हलपमेंट जावंक जाय आनी म्हणून MLA लॅड कॉन्स्टिट्युएन्सी जो आसा प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर ताका एक वेगळो फंड दिवप आनी त्या फंडाच्या माध्यमांतल्यान विकास करपाक जाय, डेव्हलपमेंट करपाक जाय. कारण बरोचदा प्लॅन वर्क आसा, पण अनप्लॅन जर काम करतलो आसत जाल्यार ती सुविधा मेळूं जाय आनी त्यामुळे ती सुविधा दिवपाचें काम जें आसा तें ह्याच सरकारान केल्लें आसा. आनी म्हणून करता आनी म्हणून ज्या तरेन आज आमी पळयतात ज्या युद्धामुळे आज आमी पळयतात गॅसीची टंचाई आसत, तेन्ना तरी लायटीची आमी सेल्फ रिलायंट जावंक जाय. म्हणून नरेंद्र मोदीचें म्हणणें आसा की सोलर एनर्जी आमी वाडोवपाक जाय, आमी आत्मनिर्भर जावपाक जाय. आनी त्याच हातूंतल्यान आज गोंय सरकारान सुद्धा रूफटॉप सोलर, जो मनीस आपल्या घराचेर जर सोलर घालता आसत जाल्यार ताका 50% सबसिडी दिवपाचें काम आमच्या सरकारान गोंयच्या सरकारान करप अशें ठरयल्लें आसा. आनी एक्स्ट्रा जी वीज म्हणजे तुमी जर तुमच्या घराचेर सोलर बसयलो जाल्यार तुमकां झिरो बील येतलें आनी तुमचे जे एक्स्ट्रा जे एनर्जीचे युनिट्स कवर जातात तातूंतले पयशे एडिशनल पयशे जे आसा ते तुमकांय परत मेळटले, कारण ते परत ग्रिडिंगाक ते परत जे एक्स्ट्रा तुमची ही जी आसा इलेक्ट्रिसिटी जी आसा ती सरकार परत विकत घेता. बायोमेडिकल वेस्ट मॅनेजमेंट वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांट आज गोंया भितर आसा. सालिगांव आसत किंवा कुडचडे आसत ह्या भागा भितर फ्री मेडिकल वेस्ट जे आसा ही मेडिकल वेस्ट ट्रिटमेंट कुडे हांगासर केल्लो आसा. काकोरा वेस्ट मॅनेजमेंट जो आसा हो काकोड्या कुडचड्या आनी सालिगांव ही आमची बाकीची वेस्ट जी आसा मेडिकल वेस्ट ही पुणे तेचो ट्रिटमेंट करतात. आनी रेग्युलर जी आसा ओलो कचरो किंवा आमचो सुको कचरो जो आसा तो वेगळो करपाचें काम आनी तो तेची कशे बसून तो कन्वर्ट ते हें करपाक जाय, सारें करपाक जाय, हे सालिगांव आनी आमी हांगा पळयतात कुडचडे जे आसा हे हांगासर सुरू केल्लें आसा. आनी ही वेस्ट मॅनेजमेंट आज आमी पळयतात की प्रत्येक गोश्ट इलेक्ट्रॉनिक म्हणजे मोबायल आसत, कॉम्प्युटर आसत, बॅटरी आसत आनी हे खंय उडयतले आमी, तेचो सुद्दां ट्रिटमेंट जावंक जाय. तेची सुद्दां वेस्ट जी आसा ही वेस्टची ट्रिटमेंट करपाक लागून पिसुल्लें हांगासर सत्तरी पिसुल्लें हांगासर ही वेस्ट मॅनेजमेंट फॅसिलिटी जी आसा ही सरकारान थंय घडोवन दवरिल्ली आसा. आनी हे सगळें करता आसतना आमी आमची हेरिटेज जी आसा हे आमचे हेरिटेज सांबाळून दवरपाचें आमी काम करतात. जशें आमी केंद्राक पळयतात, केंद्राक जशें दवरतात तशा पद्दतीन आमी गोंयांत आमचे जुनी जी मंदिरां आसात ती, त्यामुळे सप्तकोटेश्वर टेंपल आमकां सगळ्यांक खबर आसा. शिवाजी महाराजान तेन्ना जिर्णोद्धार केल्लो 1600 शतकाच्या भितर आनी त्यामुळे ते परत एकदा ताका तो लूक दिवपाचें काम केंद्रांतल्या पयशांच्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या सरकारान तें करपाचें काम केलें. म्हालसा टेंपल जे आसा जे मेन टेंपल हांगा आशिल्लें मांडोळ आमच्या हांगा वेर्णा आशिल्लें तेन्ना ब्रिटिशांच्या राजवटी भितर तेन्ना तें मोडलें आनी त्यामुळे त्या वेळाचेर तें मांडोळा गेलें. पूण जुने मंदिर जे आसा ते रिस्टोर करपाचें काम आमच्याच सरकारान केल्लें आसा. ताका वेगळो लूक जो आसा हो वेगळो लूक दिवपाचें काम आमच्या सरकारान केल्लें आसा. परशुरामाची भुमी आमी म्हणटात, पण परशुरामाचो स्टॅच्यू आसूं जाय आनी त्यामुळे तो स्टॅच्यू घालपाचें काम पणजी हांगासरल्या जे आमचे पळयतात आमी जुने गोवा मेडिकल कॉलेजच्या समोर परशुरामाचो पुतळो जो आसा तो थंय बसयल्लो आसा अत्यंत मांडवीच्या तिराचेर
आणि ते योगासना करपाक एक बऱ्या तरेची अशी व्यवस्था थंय केल्या. आणि त्यामुळे आम्ही पळयतात की गोंय म्हटल्यानंतर खूप लोकांक दिसता गोंय म्हटल्यानंतर केवळ आम्ही पळयतात सी सँड सोरो अशा पद्दतीची एक वेगळी इमेज आमच्या गोंयची देशभरा भितर जाल्ली आसा. पण आमचें गोंय हें तशें ना. गोंया भितर वेगवेगळे फॅसिलिटी आसतलो, कॅसिनो आसतलो, कितें कितें आसतलें, पण आमकां तेजेर संबंध ना. आमी आमच्या गोंयचो वेगळो कल्चर आसा. हांव सदांच दिल्ली बऱ्याचशा खासदारां कडेन उलयतना म्हणटा की तुमचो शिगमो केवळ 2 दिसांची होळी. म्हज्या गोंयची होळी सुरू जाता ती गुडी पाडव्याक सोंपता, अजुनूय शिगमो चालू आसा. आनी त्यामुळे गोंय जे आसा हें गोंय वेगळें आसा. गोंय ट्युरिस्ट जो आसा तो एन्जॉय करतलो पार्टी, पण आमचो गोंयचो लोक जो आसा तो नवरात्र आपल्या गांवांतल्या देवळां भितर करता आसतले. आज भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेश यांच्यानी ठरवल्याप्रमाणे मांद्रे मतदारसंघाचा एक ट्रेनिंग प्रोग्राम म्हणजे अभ्यास वर्ग पंडित दीनदयाळ उपाध्याय यांची एक प्रमुख कार्यकर्त्याची कार्यशाळा म्हणजे अभियान हे आता सुरू झाले आहात, ज्याचे उद्घाटन आमचे भारतीय जनता पार्टीचे प्रदेशाचे आदले अध्यक्ष आणि त्याचबरोबर आताचे राज्यसभेचे खासदार आदरणीय सदानंद शेठ तानाडे यांच्या हस्ते झाले असते. या अभियानाच्या मार्फत वेगवेगळी अशी सहसत्र जातली. एक 40-45 मिनिटाचे एक सत्र आणि ह्या सहसत्रातले आज हे 4 सत्र असतात. पहिले जे सत्र झाले ते आमचे भारतीय जनता पार्टीचे सरकाराचे बेनिफिट्स म्हणजे उपलब्धी किती किती असा आणि ते आम्ही लोकांपर्यंत कसे पावपाक जाय आणि लोकांक त्याचा फायदो आम्ही कसे करून दिवपाक जाय हे सत्र प्रामुख्याने आमचे तानावडे आणि राज्यसभा खासदार यांच्यानी घेतलेले आहे. आता आम्ही जर पहिले हे मांद्रे मतदारसंघात भारतीय जनता पक्षाचा आमदार ना, पण गेली 4 वर्षात ज्या पद्धतीने पक्ष जे काम देतात, पक्ष जे प्रोग्राम देतात तो आम्ही सर्वतोपरी यशस्वी करू शकतो. आजही उपस्थिती जी असा ही उपस्थिती सुद्धा जितके आम्ही ठरवले तितके कार्यकर्ते आज हांगा हजर असतात. ती एक जमेची बाजू असते. आता या अभियानाच्या अंतर्गत म्हणजे प्रशिक्षण वर्गाच्या अंतर्गत हाचे फुडले जे सत्र जे आसा ते सत्र घेवपाक आमचे गजानन शेट्टी म्हणजे भारताचो इतिहास भाजपा भारतीय जनता पार्टीचो इतिहास आणि त्यांच्यानी केल्लो विकास याचेर ह्या टॉपिकाचेर ते कार्यकर्त्यांक संबोधित करतात.